ह्या वर्साची 3 ऑक्टोबर 2024 म्हणजे नवरात्रीचो जी घटस्थापना आसा ती सुरू जाल्ली आसा. घटस्थापनांच्या नवरात्र सुरू जाता आणि त्याच निमतान सगळ्यां पयलीं आमी नवरात्रीच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता, सगळ्यांक गुणुनीत परबी. आणि आयज आसा आमी नवे वाड्या हांगा जे आश्चर्य स्पोर्ट्स क्लब हांच्या वतीन गेली 18 वर्सां जाली गरबा दांडियाचो जो कार्यक्रम आसा हांगा कॉम्पिटिशन आसा ते हांगा सेलिब्रेट करतात आणि आयज तेजी सुरवात जाल्ली आसा. तर पळयात पयलो जो आयज जे ओपनिंग आसा ते गरबा दांडियाचे तुमी आयज ह्या कार्यक्रमांतल्यान पळोवपाक शकता. विनोद पांडेजे तसंच आमचे ब्रह्मा पवार आमच्या मान्यवर त्यांना स्वागत करते. कितले सुंदर तर्फे पयली पूजा करून दुर्गे देवीची आमी हो सुरवात केल्लो आसा. नवग्रह सेलिब्रेशन हो हे नवदुर्गेचे सेलिब्रेशन 9 दीस हांगा चालूच आसता. एवरी डे कितें ना कितें कार्यक्रम हांगा आसता आनी चड गरबा नाजाल्यार दांडिया आमी गेल्या 18 वर्सां हे हांगा घडोवन हाडटा आमचे भुरगे खातीर आनी गेल्या 13 वर्सां हांव इनवॉल्व आसा. हे कितें दाखयता की आमी खंयचे आमचे भारतीय देशाचे फेस्तां म्हणनाका, फेस्टिवल म्हणनाका, दांडिया म्हणनाका, गरबा म्हणनाका, वो कसली दुसरी फेस्तां येता तेन्ना आमी सेलिब्रेट करपाक फाटीं ना. एक बरें म्हणल्यार सगल्यांचो एकचार, सगल्यांची युनिटी, एकपणान सगळे जाण फुडेकार घेवन हे आश्चर्य स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब घडोवन हाडटा. रोहन देसाई तेंचो प्रेसिडेंट जावन आसा. ट्रेजरर बाब अजय सावंत हे सारखे एक्टीव आसा आनी तेंचे फाटल्यान सगळ्यान मुखेल म्हणल्यार आमचो ब्रह्मा पवार तोय तांकां खूब फाटिमो दिता. तेन्ना सगळे यूथ मुखार सरून इतलो सुंदर इतली स्पर्धा घडोवन हाडटा आनी आज ही स्पर्धा कॉम्पिटिशन आख्खे गोंयान फामाद आसा. नंबर 1 आमचे दांडिया आनी गरबा कॉम्पिटिशन हांगा न्यू वाडेम जाता. ही खूब खुशीची गजाल जावन आसा आनी तांकां खरें एक गर्वाची गजाल जावन पडलेली आसा. म्हाका खुशी की हांव तितून दर वर्सा इनवॉल्व जाता. हाल्ली आतांच तुमी पळयला कशे लोक सगळे नाचपाक सोदता. ते आमचे जाणटे आसून दी, भुरगे आसून दी, चेडवां आसून दी, चेडे आसून दी, ल्हान सुद्दां भुरगीं पार्टिसिपेट जाता. एक स्पिरीट हो जो तयार जाता हो एकचाराचो स्पिरीट जावन आसा आनी भक्ती अशें केल्यार देवाची भक्तीय वाडटा. नवदुर्गे म्हाका दिसता नवदुर्गा ते खूब प्रसंग जाता असले डान्स, असली स्पर्धा आनी सगळे लोक तेचे नाचता तेन्ना ती आनी प्रसंग जावन व्हडलो आशिर्वाद सगळ्या लोकांचेर पडटा. म्हणून हांगा न्यू वाड्यात सदांच आशिर्वाद आसा. आश्चर्य स्पोर्ट्स क्लबाचेरूय, स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबाचेर सदां आशिर्वाद आसा. म्हणून उमेदीन तो
बऱ्यांतलो बरो कार्यक्रम हो ते घडोवन हाडटा दर वर्सा. एवरी इयर इम्प्रूवमेंट जाता, एवरी इयर व्हडलो जाता तेका त्या आशिर्वादा लागून. येऊन या दाभोळे मतदारसंघाचं तुमका खबर आसतले की जो लीडर जावन आसा मॉविन बाबा यांचे विजन हे विजनरी मॅन आसा. दाभोळे मतदारसंघाचे विजन इम्पॉर्टंट असता. ते विजन घेऊन तुमच्या फुड्यार सदां असता. हे मर्यादित आश्चर्य स्पोर्ट्स क्लब दांडियाचे मर्यादित ही ह्यो आमचो आमदार आणि मंत्री न्हू हेच्या भायरूय खूप कार्य केल्ले आसा. हे तुम्ही लक्षात घेवपाची गरज आसा. कित्याक खूप जाण आसतले की बाबा निवाड्याक दाभोळे मतदार निवाडे आयज आमची दाभोळे मतदारसंघाचे काळीज जाणार काळीज हार्ट. हे हार्ट जर आम्ही सगळ्यांनी बरे सुशिक्षित दवरल्यार आमकां ऑक्सिजन ब्रीथ करपाक बरें जातलें. सो हे जर तुम्ही लोक खंय तरी दिशाभूल जावचे न्हू. आनी नवरात्रीचे दिसा देवीन बरे आशिर्वाद घेतला सगळ्यांचे आनी घालचो आनी मन आनी धन तुमकां भरभराटन येवचे ही देवी चरणी प्रार्थना. आनी तुम्ही सदांच तुमचो तेंको आनी तुमचो आशिर्वाद आमकां दिवचो, मंत्र्याक दिवचो, सगळे बसलेले माचये लोकांक दिवचो. तुमचो आशिर्वाद सगळ्यांक येवकार. तुमी सराच्या उरल्या खातीर हांगासर आयले. सांगपाचें म्हणल्यार 2006 सालान हांगासर एक बारीकशी आमी बी रोयलेली आनी सरान त्या टायमार आमकां कुठ्ठाळीसून एकच उलो मारलो की बाबा तुमी वचा, आपूण तुमच्या वांगडा आसा, तुमी फकत प्रोग्राम करा, आपूण पळयता. त्या टायमार सरान सांगलें. आमी म्हणलें प्रोग्राम स्टार्ट केलो 6-7 जाणांक घेवन. तेन्ना खंय खंय आमकां अशें दिसतालें अरे 7 जाणां कितें करतले. पण अशें एक म्हणणं जाता की केन्ना सुरवात जेन्ना जाता ती बारीक जाता. कित्याक 1000 पावल जर आमकां चलोंक जाय तर स्टार्ट पयल्या पावलान सुरू करूंक जाय. पयले पावल आमी घातलेले. अशें करत करत आयज 18 वर्साचें हें झाड एक विशालकायेचें वृक्ष जावन सगळे वाठारांत जशें वास्को धरून ते धारबांदोरा आनी काणकोण धरून ते पेडण्या वाठारांत सगळ्याच कडेन पसरले आसा. सांगपाचें एकूच म्हणल्यार तुमकां की पयलीं आमकां बाबा कोण वळखनासले. आमी अशें खंय वयता तर जर हांव फोंड्या वचो या हांगासरचो हांव निवाड्याचो येयलो अशें म्हणलें अरे तुमचो तो दाबोली आमदार तुमचो MLA मोविन गुदिया थंयसर रे तुमची ते दांडिया बरी जाता मरे, सामकी गाजलेली आसा मरे तुमची. एक सराक एक अभिमान दिसता एक आयकपाक आनी हें करपाक की बाबा खरोखर आमचो निवाड्या पयलीं एक खंय तरी निवाड्या म्हणल्यार कोणाक कळनासलें. आतां फकत जसो गणेश चतुर्थी सरता तशी दांडिया येयली की लोक सगळे बाबा निवाड्यात म्हणटा. म्हाजे कितलेशे फ्रेंड म्हाका म्हणटा अरे तुमचो तो दांडिया खूब तेट्टान चल्ला खंय मरे, तुमची कॉम्पिटिशनां बरी आसता. तुमचे म्हणल्यार एक सरळ वाटेन सांगपाचें म्हणल्यार प्रायज मनी बी हांगासर हाय आसा. ह्या वर्सा बी आमी ऑर्गनायज केला अखिल दांडिया स्पर्धा. तेतून फर्स्ट प्रायज जावन आहा 50,000 प्लस ट्रॉफी, सेकंड प्रायज आहा 30,000 प्लस ट्रॉफी आनी थर्ड प्रायज आहा 20,000 प्लस ट्रॉफी. आयसून ही सुरवात जाल्लेली आसा हेजी आगमन. अशें करून एक एक दीस ग्रूप येत वयतले आनी 12 तारखेक हांगासर अखिल दांडिया स्पर्धाची बेस्ट ऑफ 4 बेस्ट ऑफ 5 हेजी फायनल फिनाले जातली. हे सांगून हांव शुभ स्वागतम शुभ स्वागतम शुभ स्वागतम शुभ स्वागतम सासों की सरगम गाए शुभ स्वागतम सासों की